हरे कृष्णा. तर सगळ्यांचं परत स्वागत. आज आम्ही जे 10 अपराध घेतले, तर काल आम्ही पहिलं 10वं नाम अपराध असं त्याच्याबद्दल थोडे वाचलेले. त्याचा दुसरो भाग आयज आसता आणि त्याचेर कितें उपाय आहा ते सगळें सांगता तुमकां. 10वा अपराध जो आसा त्याचें नांव आसा वीक फेथ इन द नाम अँड स्ट्रॉंग मॅटेरियल अटॅचमेंट. देवाच्या नांवा प्रती आमकां जो श्रद्धा आसता ती खूब कमी आसता, जाल्यार तेजी सारकी हालता आनी भौतीक आसक्ती चड आसता. तर एक स्टोरी सांगता, ही रामायणांतली स्टोरी आसा. अ स्टोरी ऑफ फेथ. टू अटेन द परफेक्शन ऑफ ह्युमन लायफ अ साधका मस्ट हॅव स्ट्रॉंग फेथ इन हिज गुरु अँड द होली नेम ऑफ कृष्णा. द फॉलोइंग स्टोरी फ्रॉम द रामायण शोज द पॉवर ऑफ फेथ. आफ्टर vanquishing Ravana, Lord Ram returned to Ayodhya along with Sita Devi and Vibhishan, the pious brother of Ravana. When it was time to return to Sri Lanka, some of the Rakshasas, attendants of Vibhishan, asked how it will be possible to cross the ocean in the absence of the famous bridge Setu, which had now been dismantled. तर ही काणी आमी ऐकला आसतली की युद्ध जालें, रावणाक बी मारल्या उपरांत विभीषणाचे जे अनुयायी येयल्ले आसता विभीषणा वांगडा, त्याचे साथी जे आसता ते परत आतां लंका वचूंक सोदताले आनी ते विभीषणाक विचारता आतां आपलें कितें जातलें, आमी कशें परत लंका वचूं शकता, कित्याक आतां सेतू आसा तो तोडलेलो आसा. तर फुडें विभीषण wrote the name Sri Ram on an ashwatha leaf, tied it in a knot of cloth and handed it to one of his men while saying, "Hold this knot tightly, dive into the water and you will easily cross the vast ocean to Lanka." तर त्यांनी विभीषणान कितें केलें, उत्तर कांयच दिवंक ना. एक अश्वथाचे झाडाचें पान घेतलें, तेचेर श्री राम म्हणून बरयलें आनी ते कपड्यान बांदले आनी ते तांकां दिलें. म्हटलें ते अनुयायी जे आसले ते एकट्याक दिले आनी कितें सांगलें की हे पान घे आनी दर्यान उडकी मार आनी तुमी बुडचे ना म्हणून, तुमी आरामात पार जातले म्हणून. तर फुडें कितें जाता पळय आमी. With implicit faith, the Rakshasas held the knot in his hand and jumped in the ocean. Surprisingly, the water was only knee deep, so he walked across effortlessly. At the midway point, however, pride and doubts entered the Rakshasas' mind. He wondered, what is in this knot that my master gave me that works such wonders? तर तांकां सुरवातीक आपल्या विभीषण जो तांचो स्वामी गुरू आशिल्लो तेचेर विश्वास आसलो. तेंच्यांनी विश्वास घेवन दर्यान उडकी मारली आनी जेन्ना दर्यान उडकी मारली की तेंचे दर्याचें उदीक आसलें ते फक्त धोपरा इतले, पांयां इतलेच आसले आनी ते आरामात चलपाक लागले. पूण जशें चलता चलता मदीं पावले दर्याच्या, तेन्ना ते मनान तेंच्या एक संशय येयलो की ह्या कपड्यान बांदून कितें तरी दिला काय म्हणून, पळया तरी. आनी तांकां मातसो डावट येता. तर सो ही untied the knot and upon seeing a mere leaf with Sri Ram written on it, he began to laugh and scoff it at. Overcome with doubt, he thought, what is this? How can this name play such havoc with the ocean? As soon as this doubt rose in his mind, the Rakshasas entered a watery grave due to sudden flood of waves and rough sea. So तांकां मदीं पावन कितें डावट येता की ते उगडटा, ते कपड्यान बांदलेले आसा पळोवपाक उगडटा आनी पळयता की पानाचेर फक्त श्रीराम बरयल्लेले आसा आनी व्हडले व्हडले हांसपाक लागता. हे कितें काय म्हणटा, फक्त नांव बरोवन येदे व्हडले दर्याक पार करूं शकता. जसो तेंच्या मनान हो संशय येता, सगळी ल्हारां येता आनी तांकां बुडोवन व्हरता ती आनी तेंची मृत्यू जाता थंय. तर त्या खातीर गुरूच्या वाणीचेर आमकां विश्वास आसपाक जाय. आनी हेचो उपाय 10वं नाम अपराध कोणी करीत जाल्यार तेचो उपाय रेक्टिफिकेशन जे म्हणटा. One can remove this offense by increasing his faith through process of hearing Sambandha Gyan and the glories of Nama in the association of pure devotees who have embraced the holy name with full heart. कितें करपाक जाय, आमचो जो संबंध ज्ञान आसा म्हणजे देवा बद्दल आनी आमच्या संबंधा बद्दल जो ज्ञान आसा तो वाडोवपाक जाय. देव कितें, आमी कोण, आमचो संबंध देवा कडेन कितें आसा तेचेर ज्ञान आमी कोणाच्या संगान करपाक जाय, शुद्ध भक्तांच्या संगान संबंध ज्ञान आमी वाडोवपाक जाय. Such advanced devotee have cut off all material attachment in order to humbly worship Krishna by constantly chanting his holy name. With a desire to give up all mundane attachment, an offender should serve such elevated devotee with a repentant heart. Repentance is the actual atonement for an offense. तर हांगा महानिधी स्वामी सांगता की अशा वैष्णवांच्या चरण कमला वचून आमी ते आयकपाक जाय, कित्याक जेन्ना ते आमी आयकतले आमचे संबंध ज्ञान वाडटलो. आनी दुसरो, आमच्या मनानसून पछतावा, रिपेंट करपाक जाय आमी
आनी खास करून चडशा अपराधाक तुमी पळयचे रिपेंटन्स आसा तो सगळ्या चडशा अपराधाक तेचो उपाय आसा. ज्या मेरेन आमकां मनानसून दिसना की आमी जे केलां तें वायट असलें त्या मेरेन तेचो काय परिणाम जावचो ना. तर आमी तेचो रिपेंट करपाक जाय. By the mercy of pure devotee, one will begin worshipping Krishna's lotus feet with devotion and take sincere shelter of chanting. Gradually, one's concentration and taste for holy name will increase. As attraction for Krishna grows, the false conception of I and mine will vanquish. By constantly chanting and hearing the glories of the holy name, the last traces of false ego will disappear. The flowers of bhava will blossom in the heart and turn into the sweet fruits of Krishna Prem in no time at all. तर सगळ्यांत पयलीं जेन्ना आमी शुद्ध भक्तांच्या संघान आमी जेन्ना कृष्णा बद्दल आयकतले तेन्ना आमचे खास करून अहंकार जो आपलो आय एंड माय म्हणटा आमी म्हाजें सगळें आसा आनी हांव आनी म्हाजे सगळे वस्तू, तो अहंकार आहा तो कमी कमी जायत रावतलो. एक जातले. दुसरे आमचे बारीक बारीक उरलेले ट्रेसीस म्हणटा इंग्लिशीन, बारीक बारीक इल्ले कुडके उरलेले अहंकाराचे ते सुद्दां ना जातले जेन्ना आमी संघान कथा आयकतले. आनी निमाणे आमी जी आमची फुलां आसा, भाव स्तराची फुलां आसा, कृष्णा बद्दल जो प्रेम आसा तो सगळ्या भाव स्तरावर वचून तो कृष्ण प्रेमान परिवर्तीत जातलो. त्या खातीर हेचो उपाय कितें आसा, आमी शुद्ध भक्त आसा तेचे कडेन संबंध ज्ञान कृष्णा बद्दल ते आसा ते आनी आमचे संबंध कितें तेचे बद्दल आयकपाक जाय आनी आमी रिपेंट करून नम्रतेन तेंचे शरण घेवपाक जाय. तर हो तेचो रेक्टिफिकेशन आसा. श्री राम प्रभु की जय.